नितीन गडकरीजी रोड एंड ट्रान्सपोर्ट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे हे फाल्यां 6 वरांचेर चिखलेच्या हॉलान ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी फॉर ऑब्झर्वेटरी टॉवर जो जुवारी ब्रिजाचेर जावपाचो आसा विच इज अ PPP प्रोजेक्ट हाजो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी खातीर येता। म्हाका दिसता हो पुराय देशांतलो एकमेव प्रोजेक्ट आसा कारण हितूंतल्यान ज्या लिफ्टान वयर वचप आनी कंप्लिटली गोंयचो व्यू पळोवपा खातीर ह्या ऑब्झर्वेटरी टॉवरांतल्यान पळोवपाक मेळटलो। हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी तांकां तेंच्यांनी जुवारी ब्रिज कंप्लीट करता आसतना हो ऑब्झर्वेटरी टॉवरूय बी करपाक जाय हें स्वप्न बाब गडकरी ऑनरेबल मिनिस्टर हांच्यांनी पळयलें आनी देशांतलो पयलो प्रोजेक्ट हाजे आमी फावंडेशन स्टोन फाल्यां घालता विदीन द टायम लिमीट ऑफ द 2 years एक्चुअली 1.5 year हो प्रोजेक्ट पुराय करतले आनी तेचें लोकार्पण करतले। खरोखरूच म्हणजे विविंग गॅलरी आनी पळोवपा खातीर वयर रेस्टॉरंट आनी बाकीच्यो सगळ्यो सुविधा ह्या प्रोजेक्टात आसतल्यो। गोंयांत येवपी सगळे ट्युरिस्ट म्हाका दिसता इन फ्युचर हो ऑब्झर्वेटरी टॉवर आनी विविंग गॅलरी पळोवपा खातीर जुवारी ब्रिजाच्या पायथ्याशी येतले। त्या निमित्तान जुवारी ब्रिज आनी ऑब्झर्वेटरी टॉवर सगळ्या लोकांक कळटलो। फाल्यां 6 वरांचेर चिखलेच्या हॉलान हांव आज आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नर PS श्रीधरन पिल्लेजी हांच्यांनी आमच्या गव्हर्नर हाऊसात महर्षी चरक आनी आचार्य सुश्रुता हांचे 2 स्टॅच्यू सुश्रुता मीन्स फादर ऑफ सर्जरी अँड चरका मीन्स द फादर ऑफ मेडिसिन्स हांचे स्टॅच्यू आनी बॉन्साय गार्डन हेजो अनावरण आज ऑनरेबल उपराष्ट्रपती श्री धनकरजी हांच्या हस्ते केलें। म्हाका दिसता देशांतलें हें युनीक गार्डन आसा जे गव्हर्नर हाऊसान आसतलें आनी देशांतले अशा पद्दतीचे चरक आनी सुश्रुतांचे युनीक स्टॅच्यूज हांगासर लायले त्या बद्दल हांव गव्हर्नर हांचें अभिनंदन करता आनी ऑनरेबल श्री उपराष्ट्रपती धनकरजी हांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन करता। हे स्टॅच्यूज पळोवपा खातीर आयुर्वेदाचे स्टुडंट आयुर्वेदाचे आस्था आसपी सगळे लोक आनी बॉन्साय गार्डन जे 1008 प्लांट्स अशा पद्दतीचे म्हाका दिसता देशांतले हेजे व्हडले बॉन्साय गार्डन आसतले। वरायटी ऑफ द टायप प्लांट्स हांगासर पळोवपाक मेळटली ते पळोवपाक लोकां खातीरय बी थोड्या दिसां भितर उगडे आसतले। त्या खातीर हांव आयज हो कार्यक्रम हांगासर पार पडलो त्या बद्दल हांव तांचेय बी खूब खूब अभिनंदन करता। टावराचो कितलो कोटीचो हे आसतलो प्रोजेक्ट तो? कॉस्ट